श्रीदेवी शांतादुर्गा बाबरेश्वर युवक संघ म्हाका दिसता गोंयभर हे नाव फामाद जाल्ले आसा। कित्याक ह्या वेळा फर्स्ट टाइम इफी एक रोमटामेळ गोवा सरकारान घडोवन हाडलो आनी 10 ग्रुप हे पार्टिसिपेट जाल्ले। तांकां थीम आसलो सिनेमा, पूण श्रीदेव बाबरेश्वर शांतादुर्गा युवक संघान एक वेगळे थंयसर एक स्किट दाखयली की आमचे गोंयचे ट्रेडिशन जावं गोंयचे ट्रेडिशन कशें फुडें वयचे ते तेंच्यांनी एक्झाम्पल सेट केल्ले आसा। हांव अभिनंदन म्हणटा सगळे युवा, आमच्या आख्ख्या कलंगूट आनी शेजार गांवचे युवा सगळे एकठांय जावन हो ग्रुप घडयलो। हे सेकंड इयर आनी ह्या दुसऱ्या वर्सान जेन्ना तांकां इन्विटेशन येयलें इफीक वाजोवपाक, तेंच्यांनी ना म्हणूंक ना, कसल्याच कारणाक लागून फाटीं सरोंक ना, ते गेले आनी आयज तेंच्यांनी गोंयभर सेकंड प्लेस हाडलेली आसा। हांव आनी एकदा अभिनंदन म्हणटा सगळ्या ग्रुपाचे आनी सगळ्यांनी हांव मागता कोळंगूटच्या सगळ्या लोकांनी ह्या युवाच्या फाटल्यान रावपाची गरज आसा। कित्याक तांकां जर आमी प्रोत्साहन दिलें जाल्यार ते खंय तरी कितें करूंक पावतले। हे सगळे युवा एकठांय आसा आनी ट्रेडिशन आनी कल्चर, गोंयचो ट्रेडिशन आनी कल्चर जर राखूंक जावो जाल्यार असले आमकां कितें कितें करचें पडटलें, नाजाल्यार भोवती इन द फ्युचरान ट्रेडिशन आनी कल्चर भुरग्यांक शिकोवचो पडटलो। थँक्यू। शांतादुर्गा बाबरेश्वर युवक संघ कलंगूटचे भुरग्यांनी आयज गोंयभर नांव कमयलें। आयज आमकां कोंकणकारांक चड उमेद भरली आनी खुशान भरले आमी की आयज तेंच्यांनी कितें तरी आपली कला दाखयली। तेंचे हांव सगळ्यांचे अभिनंदन करता आनी आमच्या सुजेजान सगळ्यांक सांगला ना कित्याक अभिनंदन म्हणटा। अशेंच तांकां फुडें प्रोत्साहन दिवचें आनी सगळ्यांक वयचें तेंच्यांनी आमी सदांच तेंच्या फाटल्यान आसतलीं। देव बरें।